प्रिचा भुरग्यांनो, कितल्या जाणांची शेपाय शेमाय आयज ह्या मिसान आसा तातूर काडचया? कितल्या जाणांची शेपाय शेमाय आयज मिसाक येयल्या तिंगा ती आत वयर काडात? सारको बरो वयर काडात, वयर आहा तेंकाय भुरग्यांक. कितल्या जाणांची शेपाय शेमाय येयल्यात आयज आत वयर काडात? पुरो शेपाय शेमाय न्हू. आयज तुमी हे मिसाचे भेटेन सगळीं बाराबर तुमच्या ह्या सुपुल्ल्या नातरां बराबर आसा. आनी आयचो नियाळ आमी खरीत भाशेन करता आसतना शेपाय शेमांचेर एक नदर घालपाक, एक शेपाय शेमांची हांव तुमकां खबर सांगता. बरे भाशेन आयकात सगळीं भुरगीं. हो शेपाय आनी शेमाय खरेपणी तांची भुरगीं नात, आपलीं भुरगीं नात. म्हणटच सगळीं जीं भुरगीं आसात वाड्यांतलीं, तीं सगळीं भुरगीं तांचीं. गांवचीं भुरगीं जीं आसात, तीं सगळीं भुरगीं तांचीं. हें मोन ताणें दवरलें. आनी ह्या नातरां पासत कितें करपाक जाय तें तीं चित्तालीं. आनी तें चित्ता आसतना ह्या शेपाय शेमायन, ओ ही घोव आनी बायल दोगूय जाण, ताणें म्हणलें जें कितें आमच्या ह्या नातरांच्या फुडारा पासत उपकारतलें तें आमी चिंतपाक जाय. तांचे पासत आमी कितेंय तरी करपाक जाय. हेंच चिंत्ता आसतना तांकां कळ्ळें की ह्या भुरग्यांक आनी हे फुडले पिळगेक दायज आमी सांबाळून दवरपाक जाय. आमच्या पुर्वजांनी जे भाशेन आमकां दायज दिलां तें दायज आमचे फुडले पिळगेक दिवपाक जाय. जाल्यार तांचें दायज खंय आसा, तांचे थेवे खंय आसात हें पळोवया. आनी ताणें पळयलें आनी तांकां कळ्ळें ह्या भुरग्यांची, हे आमच्या नातरांची जीं सगळीं आपलीं नातरां ताणीं म्हणलेलीं आसात, तांचें दायज देवान दिल्लें आसा. आनी देवान कशे भाशेन दिल्लें आसा? जें कितें देवान रचलां तातूंतल्यान देवान तें दायज ह्या आमच्या भुरग्यांक दिल्लें आसा. तशेंच ह्या भुरग्यांचें मन आनी तांची हुशारकाय वाडूंक, जे भाशेन पयल्या वाचपान सलमाचे आमी खबर आयकल्या, ताणें हुशारकाय मागली, गिन्यान मागलें, तांचें गिन्यान वाडूंक देवान तांकां दायज दिल्लें आसा. तें दायज आमी राखूंक जाय. म्हणटच आतां ह्या जाणटेपणार आमी कितें करया? ती शिकलीं, दोगूय जाण शिकलोलीं. आनी शिकता आसतना तांकां कळ्ळें हें दायज भुरग्यांचें आमच्या ह्या जमनीचेर आसा. ही जमीन तांकां जी दिल्ली आसा तातूंत तांचें दायज आसा. कांय बऱ्यो नदयो आसात आमच्या आमच्या गांवांत, बरीशी नदी व्हांवता. ही नदी जी आसा आनी तें नदीचें उदक आनी ते झरी आसात ते झरींतलें उदक, हें आमच्या नातरांचें दायज. तें आमी पळोवपाक जाय. आमच्या गांवांत कांय बरे दोंगर आसात आनी दोंगरार कांय बरीं झाडां आसात, तशेंच कांय बरीं जनवरां आसात वेगवेगळे तरेचीं, रिच बायोडायवर्सिटी. हें आमी आमच्या भुरग्यां पासत राखूंक जाय. जाल्यार हें राखता आसतना तांणी पळयलें, तीं शिकलीं आनी म्हणलें वॉट इज द स्टेटस आयज ह्या आमच्या भुरग्यांचें दायज खंय आसा. आनी तेन्ना तांकां कळून आयलें कोण तरी, म्हणल्यार जे कोण उद्योगपती आसात, वेपारी आसात, बिजनस पीपल आसात, ते आपणाचें प्रॉफीट पळयतात. तेच बरोबर जे कोण कायदे करतात, वो सरकार आसा, वो जांच्या हातान सरकारी पदवी आसा, जांच्यांनी कायदो पास करपाक जाता, कायदो सांबाळपाक जाता, तेय भाराभर मेळून आपलो फायदो पळयतात. आनी जरी तर असलोच फायदो ते पळयत रावले जाल्यार म्हज्या वो आमच्या ह्या भुरग्यांचें, आमच्या ह्या नातरांचें फुडार, आमचो फुडार तांचो पिड्ड्यार जातलो. हें देवान दिल्लें दायज तांकां उरचें ना. आनी देखूनच ताणें म्हणलें चल आमी कायदोय शिकया. कायदो आमी शिकल्या ती आमच्या जिवितांत घालुया. या दारान धाडावया कायद्याची, दारान धाडावया हाय कोर्टाची, सुप्रीम कोर्टाची, आनी हें आमचें दायज परतून आमच्या भुरग्यांक मेळोवन घेवया. आमी घडये आसचीं ना, आमच्या दीस काबार जातले, पूण हीं भुरगीं उरतलीं तांचे पासत. आनी तेन्ना तीं कोर्टान झगडपाक लागलीं, केसी घालपाक लागलीं, PIL म्हणटा ते घालपाक लागलीं, पब्लीक इंट्रस्ट लिटिगेशन्स घालपाक लागलीं. NGT म्हणलेली आसा, नॅशनल ग्रीन ट्रिब्युनल, तांच्या दाराशी धांवलीं, सुप्रीम कोर्टान धांवलीं. आनी जायत्यो वस्तू ज्यो पाड जावपाच्यो त्यो परत्यो करून घेतल्यो. जी लूट जावपाची आसली जमनीची, उदकाची, रानांची, ती ताणें परतून घेतलीं. हांव भयणीनो तांची नांवांय तुमकां सांगता. हीं नांवां आमी ह्या दिसांनी वाचल्यांत आनी जाणात. डॉक्टर क्लाउद आल्वारीस आनी एडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस, दोगूय जाण घोव बायलां. आपणाचें म्हणलेलें तांचे लागीं कांयच ना.
वो आपणा पासत तांणी आतां कांयच करपाक गरज ना. उतार पिरायेर पावल्यान शेफाय शेमाय. आनी आमचीं सगळीं गोंयचीं भुरगीं आसात तीं आपली आपलीं नात्रां अशें तीं म्हणटात. आनी देखुनूच वेगवेगळ्यो केसी जावं मायनिंगाचे वाटेन, जमीन सांबाळपाचे वाटेन, आनी आतां लेटेस्ट आमी जाणा टायगर रिजर्व हो आमकां मेळचे पासत तीं कोर्टान वचून झुजल्यान आनी जैती वंत जाल्यान. जायतीं जैतां आमच्या भुरग्यां पासत मेळयल्यान सगळें हें दायज देवान दिल्लें आसा तें राखूंक सांबाळूंक. शेपाय शेमाय आपल्या नातरां पासत झुजतात. वायलन्स करून न्हू, पूण आपली हुशारकाय जी देवान दिल्ली आसा ती वापरून, आपणा पासत न्हू पूण आमचे पासत. शेपाय शेमाय न्हू, तुमी घडये तुमच्या नातरां पासत जायतें सांबाळून दवरलां, जायतें केलां. कित्याक? तुमचेच हुशारकायेक लागून न्हू, पूण आयच्या वाचपांनी जशें आमी आयकता ते भाशेन तुमकां विचून काडलेलीं आसा. तेच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलू रोमकारांक चीट बरोवन खेरीत भाशेन सांगता, हें सगळें जें कितें देव करता तें तुमच्या बऱ्या पासत करता. तुमच्या बऱ्या पासत म्हणल्यार तुमचे पासत, शेपाय शेमाय पासत, तुमच्या भुरग्यां पासत, आनी तुमच्या नातरां पासत. तांच्या बऱ्या पासत तुमकां वेगवेगळे तरेन देवान देण्यांनी बोललेलीं आसात. जे भाशेन हें आमची शेपाय शेमाय जांची आमी खबर केल्यात, क्लाउद आल्वारीस आनी नॉर्मा आल्वारीस, तांकां जे देवान जितली जाणवाय दिल्या ती दुसऱ्यां पासत वापरूंक, तुमच्या नातरां पासत वापरूंक. जाल्यार विचून काडटा तेन्ना कितें? जरी तर तुमच्या बऱ्या पासत विचून काडला जाल्यार विचून काडल्यान तांकां आपोवणें दिलां. शेपाय शेमाय न्हू, तुमकां जण एकल्याक तुमच्या भुरग्यां पासत तुमच्या नातरां पासत देवान कसलें आपोवणें दिलां? कितें करूंक तुमकां आपयल्यान? फकत संवसारांत येयलीं, नातरां जालीं, तांचे बरोबर खेळ्ळीं आनी मागीर फोंडान न्हिदलीं? ना, हाच्याहून पार आसा. तांचो फुडार सांबाळूंक आनी तांकां देवाचें राज दाखोवंक तुमकां विचून काडल्यान, आनी विचून काडल्यान तांणी आपोवणेंय दिलां. आनी हें आपोवणें जरी तर दिलां जाल्यार भाग्योन पावलू आमकां म्हणटा, जांकां आपोवणें दिलां तांकां ताणें प्रमाणीक केल्यान, दे आर जस्टिफायड. आनी हें प्रमाणीकपण जें दिलां तें जोडूंक आनी तें सदांच जिवंक वेगवेगळ्यो वस्तू आमच्या जिविताची तोरां. आमी कितें करता, कितें विकतें घेता, कितें कोणाक आमी नाडटा, वो आमी कायदो कशे भाशेन पाळटा आनी कायदे कशे भाशेन मोडटा, हें सगळें त्या प्रमाणीकपणान येता. हें करपाक तुमकां देवान वेचून काडलेलीं आसात. आनी जीं कोण ह्या आपोवण्याक उलो जो मारलेलो आसा ताका जबाब दितात तांकांच हें प्रमाणीकपण फावो जाता. आनी शेपाय शेमाय न्हू, तुमचे मदलीं जायतीं जाणां वो सगळींच म्हणटात तुमी प्रमाणीक मनशां. आनी प्रमाणीक मनशां कशें तुमी जिवीत तुमचें जियेतात, जावं तुमच्या नातरां लागीं उलयतात, तुमच्या भुरग्यांक तुमी सांगतात कितें सारकें आनी कितें सारकें न्हय, तेन्ना तुमी प्रमाणीक जातात आनी तुमच्या ह्या भुरग्यांक तुमी प्रमाणीक करतात. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कशे भाशेन हें प्रमाणीकपण जोडूंक जेन्ना सलमांव ह्या तरणाट्याचेर ही पारी पडली तेन्ना ताणें कितें केलें. सलमांवाचो बापूय दावीद पातशाय, व्हडलो पातशाय, ताचे लागीं सगलें आसलें आनी किरीत भाशेन हें आख्खें राज इज्रायलाचें ताणें एकठांय दवरलेलें. आनी हें राज ताचे राजवटकीचे निमणे दीस जेन्ना येताले तेन्ना घुस्पागोंदळाक सांपडलें. कित्याक? ताचो दुसरो पूत आपूण राजा जावपाक सोदतालो, मागीर आनीक कोण तिसरो आपूण राजा जावंक सोदतालो. झगडीं केस्तांवां जालीं, सगल्यांक कुदेल जाय आसली, सगल्यांक पदवी जाय आसली. आनी असल्या बोवाळान राजाची फुटी पडल्यो, इज्रायल परजा भाव भयणीनो एके भाशेन फुटोन गेली. आनी हो घुस्पागोंदळ जो चालू आसलो तो सलमांव पातशाय जाव पासून चालूच उरलो. पूण जेन्ना सलमांवाक वेचून काडलो तेन्ना सलमांवाची उतरां आमी आयच्या पयल्या वाचपांनी आयकल्यात. गिबियोनाच्या दोंगरार वचून तो जेन्ना आपणाक चिंत्तालो आतां कितें करपाचें, पोरजां केद्दी व्हडली आसा, फुटलेली आसा, सगळीं फुटी पडलेली आसात, घुस्पागोंदळाक सांपडलेली आसा, हें आनी म्हज्यान करपाक जाता? हांव पयलीं सुवातेर म्हजेंच जिवीत सारकें जिवंक नकलो. हांव एक भुरगो आसा, बरे भाशेन वाचप वाचलां आयज, हांव एक भुरगो आसा जाल्यार म्हज्यान म्हजेंच जिवीत जरी तर सारकें सांबाळूंक जायना जाल्यार हे परजेक कितें सांबाळटलो? हें घडये आयज जरी तर आमचें वेचून काडलेलें आसा तांणी चिंतलोलें आमचेंच जिवीत आमच्यान सारकें सांबाळपाक जायना, ही गोंयची पोरजां आनी भारताची पोरजां आमी कितें चलयतल्यात, हें जरी तर बरे भाशेन चिंतून
सलमा भाशेन जरी तर देवा लागीं मागलें जाल्यार सारकें जावपाचें. खुद देव आपूण ताका सपनान दिश्टी पडून म्हणटा, सलमा माग, तुका जबाबदारी दिल्ली आसा, तुका विचून काडलो, तूं भुरगो खरो पूण तुका विचून काडला आतां राजा जावपाक. विचून काडला जाल्यार तुज्या बरेपणा पासत एक प्लॅन आहा देवाचो, आनी तो प्लॅन साकार करपाक जें सगळें गरजेचें तें हांव तुका दितलो. माग तुका कितें जाय तें. कितें मागलें सलमान पादशान? किंग सलमनान कितें मागलें? भुरगो कसो? भुरग्यांनो कितें मागलें? वॉट आय वॉन्ट. कितें दी म्हणलें? कितें मागलें? कितें मागलें भुरग्यांनो? जाणवाय दी म्हूण मागली, विजडम दी म्हूण मागली, गिन्यान दी म्हूण मागलें. गिन्यान कित्याक? आपणाच्या फायद्याक न्हू, कशे भाशेन चोरपाचे, कशे भाशेन कायदे मोडपाचे, लुपहोल्स आहात ते सोदपाचे, ह्या कारणाक लागून न्हू. आयचे आमचे जे विचून काडलेले आसात ते असली कारणां सोदपाक बरेच हुशार जाल्ले आसात. हाव टू ब्रेक द लॉ, हाव टू यूज द लुपहोल्स, कशे भाशेन आपणाक मॅक्झिमम प्रोफीट करपाचें, कशे भाशेन आपणाचींच मनशां आसात तांकां आनीक झुट्ट्यो दिवपाच्यो मॅक्झिमम प्रोफीट, हें करपाक हुशारकाय तांकां मेळ्ळली आसा आनी तांणी घेतलेली आसा. पूण सलमा पादशाय मागता हे परजेक विवेकान चलोवपाक, तांचें राज तांकां तुवें जें दायज दिल्लें आसा तें सांबाळपाक, तुवें विचून काडलेले परजेक चलोवपाक म्हाका गिन्यान दी. आनी देवाचो जबाब कितें जालो? देवाचो जबाब जालो, सलमा काय बरें मागणें तुवें केलें, तूं खरेंच भुरगो, पूण भुरगो आसुनूय तुका मागणें करूंक कळटा, तुका मागूंक कळटा. घडये ह्या संवसारी मनान तुज्यान घडये मागूंक जातलें, म्हाका लांब हांवक फावो कर. आतां भुरगो असो हांव ही राजवटकी चलयतां, आख्खीं जायतीं वर्सां म्हाका राजा कसो रावपाक दी, तुवें मागूंक ना. ओ हें राज चलयता आसतना म्हाका गिरेस्तकाय दी. जे आयच्या काळार आमचे जे आमदार मंत्री जावपाक सोदतात चडशे जाण ह्याच मनान मुखार गेल्या तें दिश्टी पडटा. आपणाक जाता तितली गिरेस्तकाय करपाक, विचून येयले, पदवी मेळ्ळी, बंगले बांदले, गाडयो घेतल्यो, गिरेस्तकाय एकटावपाक भोंवतात. जमण्यो घेतल्यो, हिंगा थिंगासर आहा त्यो सगल्यो आपणाच्यो केल्यो, गिरेस्तकाय एकठांय करपाक भोंवतात. जरी तर आमी पडेले शेपाय शेमाय न्हू, हे जे आमी विचून काडलेले आसात, विचून येवचे आदीं तांची गिरेस्तकाय कितली आसा आनी आयज तांचे लागीं कितली आसा हें पळयत जाल्यार आमकां कळटलें. पूण सलमा पादशा तेंय मागना, गिरेस्तकाय तुवें मागूंक ना. ओ तिसरी वस्त, जे कोण म्हजेर आड वेतात, जे कोण म्हाका ओपोज करतात तांकां नाच कर, दुस्मान ते म्हजे, हेंय तुवें मागूंक ना. पूण हें सगलें मागिनासतना तूं एक भुरगो कसो तुवें म्हजे लागीं मागलां, म्हाका गिन्यानान हुशार कर, म्हाका विवेक दी, बरें कितें आनी वायट कितें हें समजूंक, हें तुवें मागलां देखून उरलोलें सगलें हांव तुका दितलों. भुरग्यांनो हें मागणें सलमा पादशायचें उगडास धरात. देवा लागीं जेन्ना मागता तेन्ना देवाचें मोन घेवपाक आमी मागलें, उरलोलें सगलें आमकां मेळटलें. संवसाराचें जें आहा तें सगलें मेळटलें. शेपाय शेमायनी तें आपल्या जिवितान दुबाव विरेत अणभवलां, एक्सपिरियन्स केलां. जशें आयच्या शुभ वर्तमानान जेसू आमकां ही कांय बरी त्री पॅरेबल्स आमच्या मुखार दवरता. एक शेताचें, त्या शेतान थेवो आसा, ट्रेजर. जे भाशेन आमचीं आदलीं पुर्वजां तांचे लागीं आपलें भांगार वा आपलो जो ट्रेजर आहा तो सांबाळून दवरूंक व्हडल्यो व्हडल्यो बँको नासल्यो, तेन्ना हे सगळे ट्रेजर जमनीन पुरून दवरताले. जमीन म्हणल्यार आमची एक व्हडली बँक, आनी तातूंत पुरून दवरताले. कोणाक एकल्याक मेळ्ळें, खणटा आसतना घडये मेळ्ळें, पूण तो कायदो जाणा, ही जमीन खणटा आसतना म्हाका ट्रेजर मेळ्ळा देखून तो म्हज्यान उबारून व्हरोंक जायना, कित्याक ती जमीन म्हजी न्हू. ज्या कोणाची ती जमीन हो थेवो ताचो. पूण ताणें एक बरीशी आयडिया काडली, सांगूंक ना थेवो आसा म्हूण, पूण ती आख्खी जमीन घेवपाक आपणाक कितले लागतले हें बरे भाशेन पळयलें. आपणा लागीं आसलें तितलें हेर सगलें विकलें, फकत ही जमीन घेवपाक, आनी जे जमनीन हो थेवो आसलो तो ताणें विकतो घेतलो, थेवो आपणाचो केलो. हे भाशेन सुर्गीचें राज अशें आमकां म्हणलां. तर थेवो शेपाय शेमाय न्हू आमचो खंय आसा हें तुमी समजूंक जाय, कित्याक त्या प्रमाणे ह्या भुरग्यांक ह्या नातरांक तुमी शिकयतली, आनी जो कितें थेवो आसा तो एकठांय केल्या उपरांत तो तांकां मागीर दितली. दुसरी
वपार आमकां सांगल्या ते नाजूक मोती. एक वेपारी, एक बिजनसमॅन, आनी तो बरीं बरीं मोतयां सोदता, घेता, विकता, वेपार करता ताचेर. आनी तो वेपार करपाक, हो बिजनस करपाक ताका हक आसा. तर तेन्ना तो क्वॉलिटी सोदता, बरीं उंच मोलाचीं मोतयां. आनी एक असलें मोती जें आनी खंयच ना तसलें ताका मेळ्ळें, तेन्ना हेर सगलें ताणें आपलें विकलें. कित्याक उरलां तें तितलें गरजेचें न्हू, पूण हें एक मोती जें उंच मोलाचें म्हाका मेळ्ळां, खूब गरजेचें, खूब म्हत्वाचें, देखून तें हांव घेतलों. आनी तें ताणें घेतलें. आयज आमकां घेवपाच्यो विकपाच्यो वस्तू जायत्यो आसात. शेपाय शेमाय न्हू, तुमी तुमच्या काळार पडयलां आनी आयच्याय काळार पडयलां. आयज सगलें मेळटा आमकां फास्ट. एक बोट मारल्यार पुरो, जेवण पासून घरा येता, सगलें मेळटा. वस्तू वेगवेगळे तरेच्यो, जावं न्हेसपाच्यो, दवरपाच्यो, खावपाच्यो, पिवपाच्यो, लेटस्ट गॅजेट्स, हें सगलें आयज आसा विकतें घेवपाचें. जाल्यार आमच्या ह्या सुपुल्ल्यांक जेन्ना आमी गिफ्ट दिता वा तांचे पासत कितेंय घेता तेन्ना कसल्यो वस्तू कितें दिता तांकां आमी? उंच मोलाचीं गायतीं काय बेस्तीं ह्या संवसाराच्या मोलाचीं? संवसारान घडये मातशें म्हारग, पूण तांच्या आत्मीक भावार्थाक बऱ्याक पडटल्यो वस्तू दितात आमी? तांकां सर्गींचें राज फावो जातात तसल्या वाटांनी चलयतात ह्या भुरग्यांक आमी? काय आयज आमी सगळें संवसारी आसा तांकां तें दिलां, भावार्थाची शिकवण दिल्या काय? उंच मोतयां आमच्या भावार्थाचे शिकवणेंत आसात, पूण ती दिवपाक प्रयत्न करता काय आमी? काय आयज आमकां ताळण्यो आसात तांचो करियर? आयताराच्या दिसाक पासून ट्युशन्स चलतात. मिसाक येना जावपाक आनी दोतोनीक येना जावपाक एक्सक्युजीस, कित्याक तांकां क्लासीस एटेंड करपाक जाय. एग्जामी न्हू, क्लासीस. कितें शिकोवपाक, कसलो फुडार आमच्या भुरग्यांक दिवपाक? आयज तुमचीं भुरगीं जेन्ना तुमच्या नातरांक हे भाशेन हे वाटेन व्हरतात करियर ओरिएंटेड, तेन्ना तुमचीं मोतयां कितें? तुमच्या भुरग्यांक कितले फावटी सांगलां तुमी? तुमच्या ह्या सुपुल्ल्यांक तुमी कितली वाट दाखयल्या? मोतयां तांकां दिल्यात काय? आनी निमणी आमकां आयज वपार सांगल्या ती काय बरी, नुस्त्याची आनी नुस्तें दवरपाच्या ह्या व्हडलें नेट, जाळी. आनी ही जाळी मारल्या तेन्ना हे जाळयेन सगळे तरेचीं नुस्तीं पडटात, जी नुस्तीं आमकां आमच्या बश्यान जाय, आमकां रूच येता बरीशीं, मोडसो, चणक, इसवण, बरें बरें बांगडो, ताल्ले, सगळे हातात आमी. तसलीं नुस्तीं आसात आनी आमी खायनात तसलीं आसात. थोडीं जाणां आमी म्हणटा, नो आय डोंट लायक दॅट फीश, आय डोंट इट दॅट फीश, आनी तें फीश नाका. पूण तसलीं नुस्तीं ह्या झाडान पडटात, जी आमकां जाय आनी आमकां नाका तसलीं सगलीं. पूण हें सगलें धरल्या उपरांत कितें करतात तें जेजून सांगलां. आनी आमी जाणां, बरें ओडून ओडून वेळेर हाडटात आनी सगलीं नुस्तेकारां थंयसर बसतात आनी मागीर विचपाक लागतात. पांटल्यो आहात तातूंत सेपरेट करतात हीं नुस्तीं. आनी जीं कितें बाजारांत तांकां मोल मेळटलें तीं बाजारांत वेतात. वो तातूंतली खंयची आयज आमच्या घराब्याक जाय आमी नुस्तेकारां, जाल्यार आमकां खंयची जाय तीं कुशीन काडून दवरतात आनी जीं उपकारनात तीं भायर उडयतात. आनी जेजू हें सगलें सांगल्या उपरांत शेपाय शेमाय न्हू भोव म्हत्वाची गजाल आमकां सांगता. संवसाराच्या शेवटाक कितें जातलें? संवसाराच्या शेवटाक आमी सगलीं ह्या झाडान आसतलीं, शेपाय शेमाय आसतलीं, तुमचीं भुरगीं आसतलीं आनी तुमचीं नातरांय आसतलीं. आनी तातूंत सगल्यांची इस्कुटावणी जातली, कोण बरो कोण बरो न्हू, कोणें कितें केलां, कोणें चल्लां, कोणें नागयलां, हें सगलें इस्कुटावणी जातली. आनी जीं कोण बरीं प्रमाणीक जियेल्यांत, म्हणगे जशें दुसऱ्या वाचपान आमी आयकल्लें, प्रमाणीक जावपाक तुमकां सगलें फावो केलां, ह्या आपोवण्यांक जाणीं कान दिलो आनी प्रमाणीक जालीं तांकां महिमेवन करतलो देव, तांकां महिमेवन करतलो. म्हणगे सर्गीच्या राजान घेतलो ती मागीर भुरगीं जावं ल्हान भुरगीं वो वाडलोलीं भुरगीं जावं तुमचीं भुरगीं वो तुमी शेपाय शेमाय वो तुमचीं पुर्वजां, हीं सगलीं आमी जेन्ना घेतां तातूंत आमी खंय उरतलीं हें आमी पळोवपाक जाय, हें चिंतूंक जाय. तर आयज हो शेपाय शेमायेचो दीस आमी मनयता आसतना आमचे फिरगुजीन आनीक एक पावटी आमकां हें भाग, कित्याक आमच्या शेपाय शेमाय लागीन ही जाणवाय आसा जी सोलोमोन पातशाय देवा लागीन मागतालो. आनी आमच्या शेपाय शेमायनी जरी तर आपलो जबाब सारको दिला, आपल्या आपोवण्यांक ती थीर रावल्यान ह्या संवसाराची आशा ताणी पयस दवरल्या आनी देवीक जाणवायेन जरी तर वाडल्यान, जाल्यार ह्या शेपाय शेमाय वरवीं भुरग्यांनी आमकां ही महिमा मेळटली, ग्लोरी.
वी वील बी फेमस, वी वील बी सक्सेसफूल. सगळें जें कितें आमच्या फुडाराक जाय तें आमचे लागीं आसतलें. आनी तातूंत भितर जें दायज आमकां देवान दिलां तें तांच्या आदारान, आमच्या शेपाय शेमायच्या आदारान, आनी तांच्या बऱ्या कोरण्यांनी आनी बऱ्या चिंतनांनी आनी बऱ्या एडवायजान आमी सांबाळपाक पावतलीं. फकत आमचेच पासत न्हू, पूण तुमचे फाटल्यान आनीकूय पोरजां येवपाची आसा. एक दीस तुमी माय पाय जातली, एक दीस तुमी शेपाय शेमाय जातली, आनी तेन्ना फाटी वडोवन पडोवपाची तुमचीं ल्हान ल्हान नात्रां आसतलीं. तांचे पासत तुमी कितें करतली हें आयज तुमची शेपाय शेमाय तुमचे पासत करता. तर ही समजणी घेवन भावा भयणीनो आमी देवाक आर्गां दिवया. सगळीं देणी आमकां जीं दिल्यांत तीं आनी निचेव करुया. शेपाय शेमाय कशी आमी निचेव करुया. आमच्या भुरग्यां पासत, आमच्या ह्या नात्रां पासत आमी कितें सांबाळून दवरतल्या. तीन दोग जाण शेपाय शेमाय आपलीं भुरगीं नासतनाय सगळ्यांक आपलीं नात्रां म्हणून तांचे पासत वावुरतात निस्वार्थान. जाल्यार आमी ते भाशेन आमच्या ह्या भुरग्यां पासत आजून वावरूंक तयार आसा. मागुया, निचेव करुया. वय जें कितें बरें आसा तें तांकां दवरूंक, आनी जें कितें चुकीचें आसा तेंय तांकां सांगूंक. हें सारकें ना आनी हें सारकें ना. आमी भुरगीं कशीं, नात्रां कशीं, एक निचेव करुया भुरग्यांनो की आमच्या शेपाय शेमायेंक जी देवान जाणवाय दिल्ली आसा ती आमी आमकां घेवंक तांचें आयकतलें हांव, तांकां रेस्पेद मान दितलें हांव. तांची खेबाडां करचीं ना, तांची फोकाणां करचीं ना, मस्कऱ्यो करचीं ना. बो करून ती आमकां जेन्ना ही देवीक जाणवाय जी देवान तांकां दिल्ली आसा ती आमचे लागीं वाडटा तेन्ना आमी तांकां आयकतले. वी वील लिसन टू देम. आनी तेन्नाच ही मोहिमा, ही ग्लोरी आमकां सगळ्यांक फावो जातली. तर आमच्या शेपाय शेमाय बराबर भुरग्यांनो आमी ही मिसाची बॅट भेटोवया. आमचें जण एकल्याचें जिवीत ह्या आल्तराचेर देवाक उबारुया. भुरग्यांनो आमच्या शेपाय शेमायन आमकां मागणें करूंक शिकयलां, आनी बो करून तेंच मागणें जें जेजून आपल्या शिसांक शिकयलें आमच्या शेपाय शेमाय बराबर. ह्या वेळार ह्याच मागण्यांतल्यान आमी बापाक सोगलीं आमचे हात जोडून व्हडल्या ताड्यान उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षता. तशी आमची पदकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवार.